folks, welcome back to The Comfort Code, and this is our episode number 8. It's so exciting, right? We have done so many episodes with so many different personalities, with so many different insights, and finally it's episode number 8. It's amazing. I feel I'm very proud of myself, my team, and the people who come here as a guest. They take out their time and they come here. I'm so much thankful to them also that we did 8 podcasts. I mean, that's really amazing. Okay, so today we have someone who I look forward to. This is my favorite group from Shigmotsav, and you won't imagine we have the Mandleshwar group here. Oh my god, I'm so damn excited. We will meet them, we'll see how they got to that level, how we compete with them to just think that oh god, we need to beat Mandleshwar, but that's impossible because they are on hype. And today we are gonna meet them. Let's see what they have to say, and yeah, let's go and see. सुवर्ण रथार बसल्या देवा मंडलेश्वराची मूर्ती धावतात घोडे घोडे वायुगती पिठ पिठ चांदणे रामेश्वर फुलांचो रथ गेला चंद्रेश्वर पिठ पिठ चांदणे रामेश्वर फुलांचो रथ गेला चंद्रेश्वर आंबे गटा पेल्यान रुमड पिकला रुमडाक बोकड सौकला आंबे गटा पेल्यान रुमड पिकला रुमडाक बोकड सौकला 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 आंबे गटा पेल्यान सौकला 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 आंबे गटा पेल्यान सौकला भले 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 शाबय. जसे आम्ही भले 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 शाबय ऐकता तसे शिगमोचे एकदम वाईब सुरू जाल्ल्या भशेन दिसता. सो आमच्याकडे आयज आसा, तुमकां पळोवनूच कळना आसतलें कोण आसा, मंडलेश्वर महारागुरू शिगमोत्सव समिती. सो आय गेस ही टीम आसा तेंची, आनी खूब व्हडली टीम आसा, पूण जागो पुरपाचो नाशिल्लो, सो ही सगळीं जाणां आयला. सो आमी आयकया की मंडलेश्वर खंयसून केन्ना सुरू जालो आनी कशें तेचें एक रूप तेका मेळ्ळें. सो सांगा, कोणी एक उलयलेरूय चलता, ऑर तुमचे एक एक एक्सपिरियन्सीस आमकां कळ्ळे चलता. पयलीं आमचें सांगता. आमी सगळे एक वाड्यार रावता मडगांव. सो आमचो घुमट आरती ग्रूप आसा तो गोंयभर आयज नाचता. साई दामोदर आरती मंडळ मडगांव. आनी त्या ग्रुपा निमतान आमी सगळे 10-15 वर्सां पयलीं आमी एकठांय येयले आनी एकठांय येवन आमी खुबशे प्रोग्राम्स केले, घुमट आरती केले गोंयभर, खुबशी प्रायजां काडली. आनी त्या जेन्ना आमी तो ग्रूप केलो तेन्नाच्यान आमी भायर खंय वचों आमी ही टीम सदांच वांगडा येवन फुडें वयताली. म्हटल्यार आमी स्प्लीट जावन केन्नाच वचना. ही टीम आजून पर्यंत आमी सगळे वांगडाच आसा. 15 वर्सां पयलीं जेन्ना आमी सुरवात केली, हांव शुभम, सुजय, साहील, परशू, आजून पर्यंत ते आमच्या वांगडा आसा आनी आमची एकवट जी आसा ती आमी खंय वचों वांगडाच आमी सगळ्याक वयता. सो आमी तशेंच पयलीं आमकां रोमटामेळ कितें तें आमकां खबर नाशिल्लें. आमी सिटीन रावताले. गांव हरशीं मूळ घर आमचें शिरोड्या, म्हाजें शिरोड्या, हेजें दुर्बाट, मागीर तेजें वाडी तळावली, थंय मूळ घर आमचें गांवान आसा मूळ घर आमचें, पूण आमी सिटीन रावताले. शिगमो कितें तें आमकां खबर नाशिल्लें, ल्हान आशिल्लो तेन्ना. घुमट वाजयताले आमी, घुमट आरती करताले. पूण शिगम्याची सुरवात आमी बोरये गोपाळकृष्ण नवदुर्गा शिगमोत्सव मंडळ थंयच्यान आमी सुरवात केली. थंय आमी दिसता 2-3 वर्सां सुमार गेले. 3 वर्सां गेले, कंटिन्युअस 3 वर्सां गेले. तेन्ना ल्हान आमी स्कुलान वयताले. म्हणजे तेन्नासून तुम्ही शिगमोच्या हितून म्हणजे एक इंट्रोडक्शन जालें तुमचें हय त्या हय ग्रुपाचो. हय हय. तेन्ना हांव तासो वाजयतालो. तूं तासो वाजयलो तेन्ना. स्टार्टिंग नाचपाक गेले आमी पयले वर्स. सॉरी फर्स्ट इयर जेन्ना गेले तेन्ना आमी नाचपाक गेले. स्वता हांव सगळो गुडी घेवन नाचतालो. 2-3 कडेन गेल्ले तेन्ना आमी फर्स्ट गेल्ले तेन्ना. दुसरे फावट जेन्ना गेल्ले तेन्ना आमकां उमेद येयली वाजोवपाची सारकी. तेन्ना हांव तासो वाजयतालो, तूं कितें धोल तासो, तो धोल वाजयतालो. तो धोल वाजयतालो. अशें करून शिगम्याची जी मांडावळ जी आसा, म्हणल्यार
शिगम्याक वादक कशें आसता हें आमकां कळोन येयलें तेन्नाच्यान. आनी खरें म्हणल्यार गोंयान खूब कडेन शिगमो जाता पूण बोरयेकार जे पयलीं येताले तेन्ना तो खरो शिगमो समजा की गोंय तांचे शिगमो पळोवपाक रावताले इतले ते पयलीं फेमस आशिल्ले. तर थंयच्यान आमची शिगम्याची सुरवात जाली. मागीर म्हाजें मूळ घर आशिल्लें शिरोड्या वाझा शिरोडा. सो थंय हो मंडलेश्वर ग्रूप तांचो पयलींच्यान आशिल्लो. ओके. जे जाणटे आशिल्ले पयलींचे तेंचे ते वयताले पूण ते गांवांनूच तेंचो मेळ आशिल्लो भायर वचनाशिल्ले. हां, ओके. एक वर्स ते भायर गेले एकूच कडेन कितें गेले ते मडगांव. तशें दुसऱ्या वर्सा 2 कडेन गेले. सो मागीर गांवच्या भुरग्यांनी म्हाका सांगलें की यो म्हणून म्हाका पयलीं की आमकां म्हण जाय म्हूण शिगम्याच्यो. ओके. शिगम्याच्यो म्हणी जाय जती म्हणटा ताका आमी त्यो म्हणी जाय म्हणून त्या वेळाचेर ती सुवर्ण रथार बसल्या ती म्हण थंय घातलेली. सुवर्ण रथार बसल्या म्हणल्यार 10-12 वर्सां पयलीं. सो ही म्हण तुज्या कडसून जाय. हय पयलीं स्टार्टींग. पूण तेन्ना आमी थंय नाशिल्ले. आं. आमी तेन्ना बोरेकारान नाशिल्ले. ओके. आनी थंय सुरवात केली. पूण जेन्ना वयतालो तेन्ना म्हाका सांगपाक लागले आरे आमचो गांवचो आसतना तूं थंय कित्याक वयता यो मरे म्हणून. पूण ऑलरेडी आमी प्रॅक्टीस थंय चालू आशिल्ली आमची थंय भुरगीं. मागीर हांवें तांकां सांगलें उणें हांव येवपाक शकना कारण आमी 15 दीस सुमार ते प्रॅक्टीसेक गेल्ले. ते मदींच यो बरोबर जायना. हांव तांकां फुडल्या वर्स म्हणूनच तांकां सांगतलो फुडल्या वर्साच्यान हांव थंय येता म्हणून. सो तांकां उतर दिलें की फुडल्या वर्साच्यान हांव येता आनी म्हाज्या वांगडी सगळे येतले म्हणून. सो तशेंच आमी सांगलें तांकां की हो आमचो लास्ट थंय आनी फुडल्या वर्साच्यान तुमच्या गांवांत आमी सुरवात करता म्हणून. त्या वर्साच्यान आमी सुरवात केली म्हणून फ्रॉम नेक्स्ट इयर ओके. जी म्हण दिल्या ते एक वर्स सोडून नेक्स्ट इयर आमी सुरवात केल्ली. म्हणजे 10 वर्साच्या पयलीं स्टार्ट करता आसतना कितें सांगू तुमकां की कांय कळनाशिल्लें. हय. कोणाक कांय कळनाशिल्लें तांकांय कळनाशिल्लें आमकांय तितलें कांय कळनाशिल्लें. पूण आमी सुरवात केली आनी करता करता लोकांक हो ग्रूप आवडपाक लागलो सामको. कित्याक आवडपाक कित्याक लागलो तेंय सांगता की सगळे पयलीं वादनाचेर फोकस दिताले फक्त वाजयताले वयताले. पूण आमी कितें केलें म्हण ज्यो आसा त्यो लोकां पर्यंत पावयल्यो. लोकां आजून पर्यंत पावयता कारण फक्त पयलीं तुका वाजयताले वयताले जावं नाचप दाखयताले वयताले म्हणयांचेर कोण लक्ष दिनाशिल्ले कळ्ळें. मागीर घे पुरो इतल्याच पयलीं सांगता तुमकां. ओके. म्हणल्यार आनी आमी आयकलात आमी म्हणी आयकलात प्युअर ऑथेंटीक गोवन म्हणी जी म्हणटात पळय तशी आसता ग्रुपान. म्हणल्यार आमी खंय वचूं आमी आतां तुमकां खबर आसा आमकां एकदां सरानूच आमकां सगळ्यांनी गायड केलां आमच्या एका ग्रुपाक ढोल ताशा हेका. तेन्ना आमची परफॉर्मन्स जाली की आमी रावताली किंवा आतां मंडलेश्वरांतलो आमी रावया नो मॅटर वॉट आमी खंय आसतली आमकां खबर ना पण आमी रावताली की आमकां फक्त म्हणी आनी ते आयकूंक जाय. म्हणजे इतले रीच तेंचे आतां पावला. अँड दीस इयर जे शिगमोचे जे वाजप आनी जे अटायर्स तुमचे आशिल्ले जे तुमी घेतलेले ऑन टॉप नॉच म्हणल्यार देर इज नो कॉम्पिटिशन आय वूड से नो कॉम्पिटिशन. बाकीची आसात पूण तुमी जशे प्रेझेंट केले न्ही इट वॉज व्हेरी डिफरंट आनी एक ते इन्स्पिरेशन मेळटा बिकॉज म्हाकाय इंट्रस्ट आसा. युजली हांव जेन्ना पळयताले ढोल किंवा ताशा हांव तितलें म्युजिकान ना टू बी ऑनेस्ट. म्हणजे ना आवाज ना वाजप माझे कांयच सारकें ना. आय थॉट की कितें तरी स्टार्ट करया कितें तरी खंय तरी वचया फॉर इनवॉल्वमेंट. सो आमी जशे ढोल आनी आमचे जे आसता ग्रुप्स तातूंत आमी पार्टिसिपेट केले. थंय वचून आतां तुमी ते फेस केला की खबर ना आमी खूब फेस केला. लायक वतकूच आमकां ढोलूच जाय आमी ढोलूच वाजयतली आमकां तासो नाका आमकां येच ना तासो वाजोवंक आमकां ढोलूच जाय आनी फ्लॅगान जाल्यार आमी रावचीच ना. सो अशें आसतालें. तुमी अशी फेस केला लायक तुमी ज्या ग्रुपान वता शिकोवपाक सो तुमच्या तोंडा वयसून सगळे कडेन आसता. सो कोण कितें कितें वादक वाजयता म्हणजे आतां रोमटामेळाचे आसूं किंवा घुमट आरतीन आसूं. म्हजें नांव साहिल नायक आनी हांव मंडलेश्वर महागुरू शिगमोत्सव समिती ह्या पंगडाक ढोल वाजयता. पयलीं एक्चुली हांवें स्टार्ट केल्लें तासो वाजोवपाक. पयलीं हांव तासो वाजयतालो. तेज्या पयलीं आमी नाचपाक सुरवात केल्ली. आतां जशें की मास्तरान सांगलें आमी गोपाळ कृष्ण ह्या पंगडाक पयलीं रोमटामेळाक स्टार्ट आमी केल्ली नाचपाक सुरवात केली. फुडल्या वर्सा आमकां उमेद येयली. आमकां अशें दिसलें की आमी बडी हातीर धरून वाजोवपाक शकता
इट्स इन ब्लड म्हणटा पळय न्ही आमी, तशें आमकांय दिसलें की आमी गांवचेच न्ही लास्टाक कितें जालें ते शेवटी. सो आमी कितले शहरान आसूं पूण ते आमकां जिद्द आसा ते रक्तान आसा आमच्या, आमकां खबर आशिल्लें ते. सो आमी जेन्ना स्कुलान आशिल्ले तेन्नाच्यान सुरवात केल्ली आमी, आनी ताशाचेर पयली मारून हळू हळू शिकले. आमकां कळ्ळें ती लय कितें ते म्हणटा. मेन डिफिकल्ट टास्क वाजयता तेन्ना एक आसता की तुवें वाजयलें म्हणून जायना, तुवें तो परफॉर्मन्स दिवप आसता. ते वाजयता तुवेंनूय म्हणपाक पडटा, म्हणून वाजोवप इज व्हेरी डिफिकल्ट. सो ते आमकां तेंच शिकपाक आमकां ना म्हणून 3-4 वर्सां गेली. सो फर्स्ट हांवें स्टार्टींग ताशाचेर केल्ली, मागीर ढोलाचेर. आतां हांव मंडलेश्वर मानागुरू समितीक पयलो ढोल वाजयता. तशें अशें ना की पयलो ढोल वाजयता म्हणल्यार हांव टॉप, तशें कांय ना. आमचे जितले ढोलकार आसा तितले सेम एनर्जी घेवन वाजयता आनी सेम तुका डेडिकेशनान ते येता. सारकें. म्हजें नांव शुभम सुरेश कवंडे. हांव मंडलेश्वर मानागुरू ढोल वाजयता. तेच्या पयलीं हांव नवदुर्गा गोपाळकृष्ण हांकां तासो वाजयतालो. थंयसरल्यान एक 3 वर्सां तासो वाजयलो आनी मागीर मंडलेश्वर मानागुरू येयलो. थंयसरल्यान ढोल वाजोवपाक स्टार्ट केलो हांवें. म्हजें नांव सुजय कमलाकर नायक. तेजे मास्तरान सांगलें तशें आमी गोपाळकृष्ण पयलीं नाचपाच्यान चालू केल्लें. मागीर मंडलेश्वर पयलीं हांव ढोल वाजोवपाक लागलो. ढोल वाजयलो, बोरये ढोल वाजयलो आनी मागीर आतां सद्या तासो वाजयता. तेजे ऑपोजीट जालें. हे पयलीं तासो वाजोवन ढोल आनी तो ढोल वाजोवन तासो वाजयता. मागीर तुमकां डिफिकल्ट जावंक ना ढोलचे जड ना ना हे डिफिकल्ट आमी कोणाक कित्याक पडना आशिल्लें, कित्याक आमी घुमट आरती करून येयल्ले आशिल्ले न्हू. म्हणल्यार ती तुमचो हात बसलेलो. हात सगळे बीट रक्तान आशिल्ले. लय आंगार आसा. ते लय ते ताल सगळे म्हणल्यार तेच ऑलमोस्ट सेमच जाता न्ही ते Correct, वाजोवप. correct, ते हात बसलेले आशिल्ले. आमी कॅम्प्स करीत येयल्यात. आमचे फ्रेंडांनी बाकीचे चड ना, हेच फ्रेंड आमचे. म्हणल्यार ह्योच गजाली आमच्यो. पण घुमट आरतीचे शिगम्याचे हेच उलयतात आमी. आनी हितूनच सरकार आमच्या हितूनच आसता. आमचे वर्साचे 12 म्हयने ते वाजोवपूच चालू वाजोवपूच चालू आसता. खंय ना खंय हय. आता पावसा दिसांनी आमची घुमट आरती चालू जातली. पावस जातकूच मागीर दिवाळेंतली, दिवाळेकूय आमी नरकासुराचें वाजत चालू. नरकासुराचें वादन जातकूच मागीर शिगमो येतलो, शिगम्याकूय वाजयता आमी. सारकें सारकें. आनी तुमी? म्हजें नांव परशुराम माजरेकर. हांव तासो वाजयतालो आनी अजून तासोच वाजयता. So no changes. ओके. सो आता जी ताशे वाजयतात, जशें हांवें म्हटलें की ते जे हे आसता बडयो, ते स्पीड कमी करप चडप. हांवें एकदां आयकलेलें तुमी म्हटलेलें की तासो कसो चडप आसता, कसो देंवप आसता, तेंय कितें तरी आसता. ते कितें आसता बेसिकली चडप आनी देंवप? वाजयता आसतना हय. ते लयकारी करप ती ताशाचेर. म्हणल्यार आवाज म्हणजे चडयता, मोठ्यान बिडी मारता आनी मागीर आवाज कमी करता. हां, म्हणजे ते म्हणीचेर डिपेंड आसता की हय हय हय. खंय वाडप आनी खंय. हा, ते मेन कितें आमी जेन्ना मेन जी म्हण आसता ती दाखोवपाक तेन्ना आमी वाजन बंद करतात. जावं कमी लायट वाजयता. फॉर एग्जांपल हे पीट चान्ने सिंगल बडी मारता. पीट चान्ने म्हणल्यार जेन्ना तूं म्हण्याक दाखोवपाक जाय तेन्ना वाजन दाखोवंक शकना. नाल्यार क्लॅश जाता. हय, दोनी आयकोपाक येता आनी लोकां मुखार तो उतर ते कळना, काना मुखार पावना. म्हणून आमी कितें करता, ते वादन मातशें लायट वाजयता. सिंगल बीट मारता, जावं स्टॉप करता. थोडे कडेन स्टॉपय करता. पण जावं पावला शिगम्या ते वाजन स्टॉप करता. म्हण ताका मागीर सुरू करतात. एक लायन म्हणटा आनी मागीर सुरू करतात. हय, सारकें. आनी ढोलचे हांवें पयल्ले ह्याच वर्सा आमी शिकली एक्चुअली. पयलीं आमी जेन्ना वाजयतालीं आमी पुणेरी ढोल वाजयला, म्हणजे बांदून एकूच हातान बडी, दुसऱ्या हातान बडी नाशिल्ली. सो ह्या वर्सा फर्स्ट टायम अशें जाल्लें की एकतर ती जी बडी आशिल्लो, बडयेक कितें म्हणटात? तोणी. सो ती एकतर जड आनी एका हातान आनी दुसऱ्या हातानूय आसताली. सो आमी खूब ऑब्जर्व केलें. सो ते कशें हँडल जाता, म्हळ्यार आमी तुमकां तुमकांय पयलें, बिकॉज तुमी दोगांयच आमच्या इंटरेक्शन चड आशिल्ले ग्रुपान. सो आमी पळयतालीं की दोनी हाताचे कितें म्हणटात ते एक कॉम्बिनेशन आशिल्लें. जशें एक वाजयलें की एक हेतून लायट पडूंक जाय, हो जोरान मागीर हो लायट. सो ते कशें तकलेन उरता की दोनी एक सेन्स जावपाक जाय आमकां. ऑर ऑब्वियसली तुमकां ते प्रॅक्टिसूच जाला आसतली. बट तुमी कशी गायड करतली की कशें तुमी कॉम्बिनेशन दवरूंक जाय दोनी हाताचें? सो ढोल जेन्ना आसता पळय न्ही, ढोलाक एक सायडीन बोंड लागलेलो आसता. चामड्याच्या भितर बोंड म्हणटा तो लागता आनी त्या सायडीन दोन मोठ्यान वाजोवप आसता ती बडी. आतां हांव लेफ्टी वाजयता, सो हांव तो बोंड त्या सायडीन दवरतलो आनी ढोलाचेर मोठ्यान मारतलो. वेरेज दुसरी सायड जी आसता तेका बोंड लागलेलो आसना, तो जस्ट लायट मारप आसता. आतां हो जर तूं मेजर मारता खम जाल्यार तेच्या पयलीं हो लायट मारप
धडंग असो आवाज येवपाक जाय. सो ते प्रॅक्टिस करून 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 वांगडाच मारपाक जाय ना. वांगडाच मारपाक जाय. ती बडी जो लायट वाजयता ती मातशी पयली पडपाक जाय. Second. टायम कसो करून हय ती मारपाक पडपाक जाय. तो वांगडा पडपाक जायना. आनी ती लेट मारप. सो आमी पयले ती खंयची आनी आमी एक्चुअली तांकां विचारपाची गरज ना. आमी पयला तुमकां प्ले करताना तुमी फुडें आशिल्ली ह्या टायम आमी पयले लायक सगळ्यान पयले कोण खंय आशिल्ली कशी आसताली. आनी टू बी ऑनेस्ट अशेंय ना की आज सपोज मडगांव आसा आनी मडगांवान सपोज हो फुडें आसा तर तोच फुडें आसतलो दुसरी कडेन ना दुसरी आसताली. सो आतां तुमी दुसऱ्या दुसऱ्या ग्रुपान वता शिकोवपाक तुमी डिवायड केल्ले आसतलेच ग्रुप. सो फूल एक चल्यांचो ग्रुप आसता आनी एक फूल बायलांचो ग्रुप आसता. सो तुमी कशी हँडल करता? ऑब्वियसली डिफरन्स आसतलोच. चल्यांचो अंडरस्टँडिंग आनी बायलांची झगडी मोस्टली. तुमी कशी हँडल करताय? म्हाका खरेंच पळोवंक जाय बिकॉज हांवेनूय पयला थंय तुमची कशी हालत जाता ती. सो म्हाका आयकूंक जाय की तुमी कशे प्रिपेर करून येता तकलेन की बाबा अशें जावपाक शकता की तुमकां खबर नासलें की अशें जातलें. सो कशें हँडल केलें तुमी? ह्याच्या पयलीं तुमी बायलांची घेतलेली ना ना शिगम्याक घेवना शिगम्याक ना. हो वर्षा First 2 time. ग्रुप घेतले आय गेस. एक मडगांव तो एक फर्स्ट टाइम. हां ओके. सो कशें हँडल केलें तुमी तुमचो ग्रुप आनी स्पेशली इतले बीट्स इतले डिफरंट म्हणी तुमी कशें केलें? आय रियली वॉन्ट टू नो बिकॉज म्हाज्या तकलेन काय उरपा ना जर हांव इतले इतले भोंवपाक गेलें जाल्यार हांगा थंय. हेजेर तुमकां शुभम म्हणल्यार बायलां पयलीं शिगम्याक नाचनाशिल्लीं सगळेपणी. सगळीं बायलां भायर सरनाशिल्लीं. मे बी तांकां आमचें कशें आसा शिगम्याक जेन्ना आमी खंय वयता न्ही तेन्ना आमकां मेन प्रॉपर सारके वॉशरूम्स बीन आसनाशिल्ले पयस पयस वयता तेन्ना. सो बायलांक प्रॉब्लेम जातालो. मागीर बी ते पयलीं ताका लागून येनाशिल्लें. आतां हालींच्या 5 वर्सांनी बायलां येवपाक सुरवात जाल्या मेळान. आनी अशें ना की एक मेळान बायलांच आसतात एक पंगडान बायलांच आसता. मिक्स सुद्दां थोडे वयता पंगड. नाचपाक थोडी बायलां आसता वाजोवपाक दादले आसता. आतां मेजर प्रॉब्लेम फेस जाता म्हणल्यार बायलांक ढोल वाजोवपाक प्रॉब्लेम जाता. कित्याक ढोलाक खूब एनर्जी लागता न्ही आनी तेंच्यांनी जर एक दीस प्रॅक्टीस केली दुसऱ्या दिसा अशें सांगपी सुद्दां आसा आमकां की आमचे हात दुखता म्हणून जायना आमचे कडेन इतल्या फोर्सान वाजोवपाक. तांकां गळ्यान तासो घातलो न्ही तो हांगा लागपाक लागता. ती दोरी आमी अशी घालता पळय न्ही हांगा दुखता म्हणटा ती आमकां. आमी पूण हेच केल्ले आसा धाकले आसतनाच्यान आमकां संवय आसा म्हणून आमकां ती संवय म्हणजे आमी वी आर यूज टू इट. पूण बायलांक तशी संवय ना. हो पयलीं एक मेजर प्रॉब्लेम जाता बायलांक. आमी कितें आसा आतां वर्साचे 12 म्हयने हेच करीत येयला न्ही म्हणून आमकां तितले फरक पडना. तेंचे कितें जाता ते शिगम्या टायमारूच मे बी ती घरांतल्यान भायर सरता आनी तांकां प्रॅक्टीसेक 1-2 म्हयने पयलीं प्रॅक्टीस करताले. आनी मेन म्हणल्यार बायलांचे मदीं झगडी आसताच. आमी जी बायलां पयलीं आमची घरा मावश्यो काक्यो बीन ती सगळी आसता पळय तांकां नाचपाची चड संवय आसना. सो तांकां जेन्ना आमी स्टेप शिकयता तेन्ना खूब त्रास जाता. हो पांय फुडें घे तो पांय फाटीं घे एक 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 भुरग्यांक शिकयता तशें शिकोवपाक पडटा आनी तांकां मोठ्यान तापोवपाकूय मेळना. दादल्यांचो ग्रुप आसलो जाल्यार एक गाळी मारली सुद्दां जाल्यार ते बाबा सोंसून घेता. फ्रेंड्स म्हणटा आसूं सोड ते जाता आसतलें म्हणून कळ्ळें तेंच्या मदीं. पूण बायलांक जर चुकोन अशे शब्द दिलो जाल्यार पडलो तूं कोणाक. सो हो एक आमकां मेजर टास्क कितें आमकां सारकें उतरां चिंतून सांगपाक पडटा तांकां कितें उलयता ते इन्स्ट्रक्शन दिता तेन्ना. ते दादल्यांक सांगपाक पडना. आमी वाजयता तेन्ना कितें हेका चुकलो बी जाल्यार गाळी मारली कळना रे तुका वाजोवपाक अशें म्हणपाक मेळटा. तांकां तशें सांगपाक मेळना चिंतून सांगपाक पडटा तांकां. आनी शुभमाक जाल्यार खूब एक्सपिरियन्स आसा. शुभम सांगलो त्या बायलांक हँडल करपाक मास्टर म्हणटालो आमचो शुभम. इनिशियली आमी पयले की तुमी येवन आमकां सगळे सेट करून गेली आनी मागीर तुमीच सगळे हँडल केले. बट तुमच्या तोंडा वयरसून आमकां कळटालें की तुमचे कितलो तुमकां मे बी भितरसून असो हें जातालें. म्हणल्यार केन्ना केन्ना अशें जातालें की जर ताशे सारकें वचना जाल्यार एकदम हायपर जावन अशें म्हणपाक वताले की मागीर काम डावन म्हणपाक शकना काय. आमी पयला तें तोंडार तुमच्या. दादल्या मनशांक कितें जाता दादल्या मनशांक जेन्ना शिकोवपाक वयता पळय तांकां शिकयता तेन्ना ते मातशे रोखडे हें करता घेता. हय एक्सेप्टन्स आसता. हय आनी बायल मनीस हो चेडू मनीस तेंची हितून कितें आसता कशें आसता आतां तांकां शिकोवपाक गेले न्हू जाल्यार ती घेता हें करून घेता पूण तांकां मातसो टायम वयता. बिकॉज ती त्या हेतून नसता बेसिकली. तेंचे ते एकदम डिफरंट जाता. करेक्ट. आनी हांवें पळयल्लें की जेन्ना प्रॅक्टीस जाताली तेन्ना खूब डिफिकल्ट आसता बिकॉज आय एग्री की चल्यांचो जेन्ना ग्रुप आसता पळय इट इज व्हेरी इजी की तुमी कितेंय उलया. आनी मिक्स ग्रुप आसल्यार ते आनी मातशें इजी जाता बिकॉज एक कंपॅटिबिलिटी जाता की चल तू नहीं कर पा रहा तो कोई और कर लेगा. तो एक मिक्सचर किंवा जर चलो आसा आनी चली आसा दे कॅन एक्सप्लेन. पूण
जेन्ना कोण शिकोवपाक येता किंवा अशें तर डायरेक्टली उलोवपाचें आनी बायलांक जायना, स्पेशली जेन्ना फूल बायलांचो ग्रूप आसता तेन्ना भंयच न्ही, हू मायट अटॅक यू केन्ना, कोण येवन कितें उलोवप, कित्याक तुमी कितें उलयली तरी आजकाल बायलो तुमचेर शूट करतली सोमती, अशें कशेंच उलयलें आमकां तुमी, कशेंच म्हटलें. दुसरें म्हटल्यार रामनवमी जाल्ली, तुमचे ते एक म्हण आशिल्ली जे हांवें तुमकां विचारलेलें विचारपाक की आमी परमिशन घेवन करपाक शकता की ना, तेच्यारूय बसप, बिकॉज आमी तो ग्रूप केल्लो फॉर रामनवमी, म्हळ्यार दामोदर महाराजांच्या फुडें आमकां परफॉर्म करूंक जाय आसलें फर्स्ट वीक. तर ते कशे कशे तेंचे बसयल्ले, बिकॉज तेन्ना म्हाका कळ्ळें जेन्ना हांव बसोवपाक गेलें, हांवें ट्राय केलें की करया, तेन्ना म्हाका कळ्ळें की इट इज सो डिफिकल्ट. म्हणजे ते बसप, ते सारके आवाज घेवप, मागीर इट्स नॉट ओन्ली अबाउट ताशे आनी ढोल, कासाळे कशे वाजतात तेय खूब इम्पॉर्टंट आसा. सो ते हांवेनूय नोटीस केलें. सो इट इज अ डिफिकल्ट टास्क, बट तुमी खरेंच खूब बऱ्या भशेन सगळें पार पाडले. आनी सो ह्या वर्साची तुमची कितें इनसायट आसा ऑन आर ग्रूप, जर तुमी तशें पळयलें जाल्यार आमकां वाजयतना पळयलें. सो कितें इनसायट आसा ओवरऑल, कशें आशिल्लें? नो कम्पॅरेटिव्ह, तुमच्या बरोबर कम्पेर करपाकूच शकना आमी, पूण एक तुमचे इनसायट म्हणजे कितले कशें आसतलें, एनर्जी बी कशी आशिल्ली? एनर्जी लेवल खूब बरो आशिल्लो. पोरू हांवें पळय व्हिडियोज लायव्ह पळोवन नाशिल्लें. पोरू आनी अंदू कंपेरिजन केलें जाल्यार अंदू एक 100% म्हणून 100 फूल जे जितली तुमच्यान जाता एनर्जी लावपाक ते फूल तुमी एनर्जी लावन वाजयताली. आमी ह्या वर्सा खरेंच खूब एनर्जी पूण एक्चुअली बायलो ह्या वर्स खूब मुखार सरल्या. मडगांवचो एक ग्रूप आशिल्लो पळय जो मास्टर शिकयतालो, तो एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार खूबच मुखार आशिल्लो, आनी तशें तुमीय बीन. म्हणल्यार कंपेर आमकां फायट दिवपा सारकें तुमचें तशें आवाज जाय, वाजप बिजप सगळें तशें आशिल्लें. बायलोय मुखार सरल्या शिगम्याक. आनी आमकां टू बी ऑनस्ट आमकां ह्या वर्सा आमच्या ग्रुपाक अशें दिसलेलें की एक तरी आमी तुमकां बीट करून रावतली, बट दॅट इज नॉट पॉसिबल ऑब्वियसली. ते आमकां भितरचें खबर आशिल्लें इट इज नॉट पॉसिबल. कशें जावपाक शकता रे? आमी खरेंच प्रिपेर केल्लें की अरे त्याच मास्टरान शिकयलां आमकां, आमी कित्याक करपाक शकना, आमी करतली. ते जायच ना, इट पॉसिबलूच ना. ते केन्ना तरी जातलें, आय होप मोर 5-6 वर्सान जातलें. आणि हे जालें जाल्यार आमकां अभिमानाची गजाल की आमी खंयच्या एक पंगडाक शिकयला आनी ते आमच्याकून फुडें सरले, ही खरीच आमकां अभिमानाची गजाल आसता. ह्या वर्साचो तुमचो एक्सपिरियन्स कसो आशिल्लो? सगळ्यांक कसो आशिल्लो शिगमोचो? तेन्ना प्रॅक्टीस सुरू करता तुमचे इतले म्हणी पळोवन, इतले वाजोवप पळोवन, 1 वर्सा पयलीं की 6 म्हयने पयलीं? 2 महिने? 2 महिने पुरो? ते बेगीन सगळे मदीं मदीं येयना, ते भुरगे सगळे जमा येता म्हणल्यार 1 म्हयनो आमी परफेक्ट प्रॅक्टीस करता फकत. ते सुद्दां न्हू, 15-20 दीस आसतले सगळे लास्टाचे एक 15 दीस तेन्नाच सगळे भुरगे येवन प्रॅक्टीस वांगडा करता. आनी मागीर कशे बसता सारके म्हटल्यार? नाल्यार तूं यो रे टायम जालो तेच आपोण हाडून. पयलीं स्टार्ट करता तेन्ना ग्रुपान आमी याद आसा पयल्या दिसा जेन्ना मंडलेश्वराची प्रॅक्टीस स्टार्ट केल्ली, ढोलार 3 जाणां आशिल्ले आनी ताशार 5 जाणां आशिल्ले आनी कासाळे 2 जाणां वाजोवपाक. आमी म्हणलें चल चालू करया, ते जाल्यार ते सुरवात तरी श्री गणेशा करया तेजी, मागीर हळू भुरगे येवपाक लागले. आनी कशें आसा वर्सान वर्स तेच वाजयता अशें ना पंगडाक. आतां गेल्या वर्साचे कोण ताशे वाजयताले पळय तोच सेट एक्झॅक्टली आतां आसा तसो ना, थोडे नवे भुरगे येता, सो आमकां तांकां शिकोवपाक टायम वयता, म्हणून ती आमी 2 म्हयने घेता, ना जाल्यार आमकां 15-20 दीस पुरो जाता नवे सेट बसोवपाक. ओके, सो तुमी न्यू एंट्रीजूय घेता? न्यू एंट्रीजूय घेता, फक्त चले? वाजोवपाक चले घेता. हांव काय उलोवचें नाही, तेच घेवंक जाय, सगळेंच घेवंक जाय, नो वरीज. आनी हांवें पयलें ह्या वर्सा तुमचे खूब वर्कशॉप्स आनी जाल्ले भुरग्यांकूय, तुमी रोमटामे मडगांव. हय, सो ते कितें आशिल्ले इनिशिएटीव? इनिशिएटीव म्हणल्यार विनय पाटकर म्हणून आमचो फ्रेंड, तो ताणें एक दीस फोन केलो म्हाका आनी एक मयूर माळशी म्हणून की भुरग्यांक लागून कितें तरी करपाक जाय. आनी मयूर माळशे म्हाका त्या मनशा फुड्यान घेवन गेलो, विनय पाटकर एडवोकेट तो, आनी तो खूब एक्टीव आसता हितून ग्रूप आसा मारुद्रा एक्सा म्हणून ताचो ग्रूप आसा तेजो. मडगांव मारुद्रा एक्सा म्हणून ताचो ग्रूप आसा. त्या ग्रुपाच्या हितूंतल्यान तो खुबशे प्रोग्राम्स करता, कल्चरल प्रोग्राम्स करता. सो मयूर म्हाका तेजे फुड्यान घेवन गेलो, हांव आनी सुजय गेल्ले. तो म्हणपाक लागलो भुरगे जेन्ना रोमटामेळ वयता, ल्हान भुरगे जे 10 वर्साचे 15 वर्साचे सकयल, तेन्ना बॅरिकेड्स लायतात पळय पळोवपाक, तांकां हात धरून उबे आसतात म्हणून
तांकां खंय तरी उमेद आसता नाचपाक पूण तांकां नाचपाक मेळना सो तांकां लागून आमी कितें तरी करया म्हणपाक लागलो. तो एक हेतू धरून म्हणपाक लागलो आमी वर्कशॉप करूया म्हण घेवया म्हणपाक लागलो. फक्त वर्कशॉप हा पार्टिसिपेट जावं अशें सांगूंक नाशिल्लें परफॉर्मन्स नाशिल्ली. ना फक्त वर्कशॉप भुरग्यांक लागून एक ल्हानपणांतल्यान तेंचेर एक संस्कार घालपाक म्हणजे रोमटामेळ कसो आसता ते तांकां शिकोवपाक आमी एक वर्कशॉप घेवया म्हणपाक लागलो. पूण जेन्ना ताणें आउट केलें 500 भुरगीं टोटल 500 क्रॉस 500-550 भुरगीं येयली थंय शिकली. फक्त 7 दीस आनी शिकली ती. आमी डेली घेनाशिल्ले फक्त एवरी संडे घेताले. 7 क्लासीस घेतल्या न्हू फक्त चड घेवना. आमी तरी 2-2 म्हयने करता. त्या भुरग्यांनी फक्त 7 क्लासीस घेतल्या 7 फक्त 7 क्लासींनी तेंच्यांनी तो मेळ शिकली ती आनी मेळ उबो केलो आनी मडगांव परफॉर्मन्स दिले तेंच्यांनी कॅप परफॉर्मन्स दिले तेंच्यांनी शिगमोन शिगमोत्सवांची पार्टिसिपेट जाली. वाव. 1.5 महिन्या पयलीं तेंच्यांनी एक स्पर्धेक सांकवाळे हांगा स्पर्धा आशिल्ली. त्या स्पर्धेक तांकां ती ढोलताच्या स्पर्धा आशिल्ली म्हणजे स्टेजीर परफॉर्म करप आशिल्लें. स्टेजीचेर. तांकां 3रे प्रायज सुद्दां मेळ्ळें त्या भुरग्यांक. थर्ड प्लेस मला थर्ड प्लेस मारले तेंच्यानी. वाव. ग्रेट. म्हणजे भुरग्यांकूय ती उमेद आसता आणि ऍक्च्युली आताची जी भुरगीं आसा न्ही ती हळूहळू अशें म्हणपाक हरकत ना की ती विसरता आमचे कल्चर कितें आसा. थोड्या भुरग्यांक जर तुमी विचारलें महाभारता बद्दल रामायणा बद्दल तांकां कांय आयडियाच ना. ते सोडा ते थंयचे सोडा. गोव्याचे जर तुमी खंयचे फेस्टिवल विचारले तांकां आतां चिकलकालो आसा ते विचारले किंवा आमचे दामोदर महाराजांची कितें विचारले तेय तांकां बेसीक नॉलेज खबर नासता. सो ते आय गेस खंय तरी एक शिगमोत्सव अशें एक फेस्टिवल आसा आमचे जे ते सगळे तांकां रिमाइंड करता. जशें आमचे फ्लोट्सूय आसता पळय कितें ना कितें तेतून एक शिक्षण आसता. खंयचे ना खंयची तरी स्टोरी डिपेंड करता. सो हे कल्चर खरेंच असूंक जाय आनी रावूंक जाय अशेंच फुडें. आनी आतांच्या भुरग्यांचे जर उलोवंक गेले जाल्यार तुमचे कितें इन्सायट आसा भुरग्यां बद्दल म्हणल्यार कशें गायडन्स तांकां एक्चुली मेळूंक जाय अबावट कल्चर ओनली जशें म्युजिकाचें आसूं. कित्याक म्हाका दिसता आतां भुरगीं आसा म्युजिकान थोडी आसा आतां चड येवपाक लागल्या कारण आतां जशें वर्कशॉप जाता पयलीं आमकां तशें नाशिल्लें. आमच्या टायमार अशें इतले वर्कशॉप जायनाशिल्ले. आतां खूब बेनिफिट्स मेळटा. खुबशे ग्रुप्स जे आपापले हितून वर्कशॉप्स घेतात. फॉर एक्झाम्पल घुमट म्हणया आतां घुमटाचो सिजन न्हू खूब कडेन वर्कशॉप्स. आतां म्हाका 4-5 कडेन सांगला शिकोवपाक इतले सामकें आसता आतां. आणि तुमची जी मेन म्हणल्यार कशें आसता भुरग्यांक ते भुरग्यांमत आसता तांकां कळना आपल्याक ते करपाक जाय काय करपाक ना. मेन पेरंट्सांनी तांकां सपोर्ट करपाक जाय. गायडन्स मेन सगळें डिपेंड पेरंट्सांचेर. थंय सुद्दां जेन्ना 500 भुरगीं येयलीं तेन्ना सगळीं ल्हान ल्हान तांकां काय कळनाशिल्लें. पेरंट्स तेंच्या सायडीन उबी रावतालीं. हांवें पयले फाटल्यान पेरंट्स आशिल्ली उबी रावल्ली. तांकां उदक कितें ताण लागल्यार उदक दितालीं जावं कितें खावपाक हाडटालीं सगळें आपाप. पूण तांकां ते वताक थंय शेड सुद्दां नासताले प्रॅक्टीस करता आसतना. सामकें वत 3-4 आमी प्रॅक्टीस करता डायरेक्ट वत तेंचेर पडटालें. वट कांय हें करनासतना ती सामकी हितून एक वट जावन तेंच्यांनी तो रोमटामेळ उबो केला तेंच्यांनी. ओके सो आमी ल्हानसो ब्रेक घेतलेलो आनी आतां आमी उलोवया तुमचे न्यू रिलीज जे तुमी सॉंग न्यू आतां जस्ट घातला खूब रीच पावला त्याची. सो त्याच्या बद्दल सांगा त्याची जर्नी मागीर तुमचे पार्ट्स जितले जाला त्या सॉंगाचे त्याची जर्नी कशी सुरू केली आनी कित्याक दिसलें की तुमी ते जे म्हणी आसा किंवा ते तुमचे जे म्युजीक आसा ते तुमी युट्यूबाचेर घालपाचे कशी जाली जर्नी स्टार्ट. जर्नी म्हळ्यार आज पर्यंत 3 भाग काडले आमी. जेन्ना भाग 1 काडलेलो तेन्ना तो आमी सहज केल्लो. पूण आमी करपाक म्हळ्यार कशें ती स्टोरी सांगता. आमची मंडलेश्वर देवाचें देवूळ आसा जो तेज्याच नांवान आमी रोमटामेळ भायर काडला. त्या देवाची पालखी येता गांवांत. तेजो वर्धापन आसता देवळाचो तेन्ना पालखी येता गांवांत भोंवता. सो मंडलेश्वर ग्रुपाचो जो मेन सामको अमेय नायक म्हणटा एक दीस फोन केलो म्हाका म्हणपाक लागलो देवाचेर एक अभंग काडया म्हणपाक लागलो. मंडलेश्वर देवाचेर अभंग काडया म्हणपाक लागलो. आनी हांवें म्हटलें ओके. आनी आमी तेन्ना शिगम्या कडेन न्हू नरकासुरा कडेन दिवाळे कडेन तेन्ना आमी दिवाळे हितून नरकासुरा वादनान बिजी सामकें. ताका सांगलें हांवें करया म्हणून. दुसरे वाडो फोन केलो आनी तूं केलो काय म्हणपाक लागलो. हांवें केलो पूण जावंक नासलो. पूण कांयच करूं नाशिल्लें.
मागीर तिसऱ्या फावट फोन केलो आपल्याक ट्रॅक दिया म्हणपा लागलो पूण हांवें तेन्ना सुद्दां कांयच करूना मागीर मनान एक विचार येयलो आतां मंडलेश्वर खंयच्यान कितें करता ते सुवर्ण रथार जी लायन ती आशिल्ली हय. ताकाच मातशें कितें मॉडिफिकेशन केलें आनी ते बरयलें आनी एक दीस रातचो हिंगेर गेलो तो पेटी वाजोवपी हां. हिंगेर गेलो आनी सायन म्हणून सांगलें एक अशें कॉन्सेप्ट आसा ते आमी सॉंग करुया बसोया. हय मागीर हांवें ते पेटीर घेतलें सोमतेच रिकॉर्डिंग केलें आनी तशेंच मोबायलाचेर अशें रिकॉर्ड करून ताका आमी धाडलें शिवाक जेणें म्हटलां आमी थंय वचनाशिल्ले हां. मागीर ताका फोन केलो शिव म्हूण एक तुका सॉंग धाडला तें मातशें रिकॉर्डिंग करून दी आमकां तो म्हणपाक लागलो ओके करुया मागीर ताणें तें केलें आमी एक दीस वाजत घालपाक म्हणपा लागलो हां. वाजन आनी कोरस मेन तेणें म्हटलां आनी कोरस हेंच्यांनी केलें आनी वाजनी आमीच घातलां तेणें तें करून धाड एक दीस गेले आमी वादन केलें कोरस घातलें आनी एक दीस तेणें ट्रॅक आमकां धाडलो तो पयलीं म्हाका धाडलो हांवें आयकलें दिसलें ओके दिसलें बरें दिसलें मागीर तें आनी कोणाक धाडलें ताका तें आवडलें मागीर तें नॉर्मल आशिल्लें म्हळ्यार डिसेंबरान तो व्हरता बंद जाता आनी शिगमो जेन्ना एप्रील मार्च म्हणून शिगमो तेन्ना हांवें तें अमेयाक काडलें जेन्ना म्हागलेलें त्या खातीर तें सॉंग दिलें हांवें काडून तेन्ना तें लायलें सुद्दां म्हळ्यार जेन्ना देवळान पालखी येता पूण तेन्ना तें तितलें हें जावना तेन्ना ती वायब ना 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 कांयच जावना पूण मागीर ताका सांगलें की आरे बाबा हें सॉंग काडलें युट्यूबार चडय मरे म्हणून घाल म्हणून तेन्ना तें युट्यूबार तेणें घातलें आनी शिगम्या कडेन एक 15 दीस पयलीं घातलें आनी तेन्ना पळय एक व्हायरल जालें सामकें तेन्नाच्यान एक म्हणल्यार जो मंडलेश्वर असो नाशिल्लो पयलीं त्या सॉंगा वयल्यान जो आतांचो मंडलेश्वर तो सॉंगा म्हणल्यार कितें म्हणटा ताका आमी जे कितें म्हणी म्हणटा पळय न्ही शिगम्याक ते अशें ना की सगळ्याच्या कानार पावता अशें मे बी थोड्यांक ते आमचे म्हणी कळनाशिल्ली ह्या व्हिडिओच्या मार्फतांतल्यान तांकां सगळ्यांक कळ्ळें की आमी कितें म्हणपाक सोदता एक्झॅक्टली ते शब्द कितें ते तांकां ते व्हिडिओन कळटा आनी लोक रावता सो ते लोक आमी कितें करता एवरी शिगम्याक जेन्ना वयता पळय न्ही तेजे पयलीं आमी तो व्हिडिओ आवट करता सो दॅट लोकांक ते कळपाक जाय आमी म्हणी कितें कितें म्हणपाक आसा सो ते लोकांनी आयकूंक मागीर ते आमी शिगम्याक वाजोवपाक येता पळय तेन्ना ते लोकूय मागीर आमच्या वांगडा म्हणटा सो ती एक बरी गजाल जाली आनी व्हिडिओ काडटा तेन्ना आमी अशें चिंतून आशिल्ले की हो व्हिडिओ सामको व्हायरल जातलो आनी त्या हेचर उद्देशान आमी हें करूं नाशिल्ले आमी जर एक ती सेवा मंडलेश्वर देवाची म्हणून आमी तो केल्लो व्हिडिओ पूण कितें जाता शिगम्याक जे फ्लोट्स बीन जाता पळय न्ही तेन्ना फ्लोट्सांनी ते नॉर्मली जेन्ना ते दवरता पळय न्ही वाटेर म्हणजे कॉम्पिटिशन स्टेजी कडेन न्ही फाटी तेन्ना तांकां कितें नाल्यार कितें वाजोवपाक जाय आसतात न्ही तेवूय बेजारता सगळे रावल्ले कडेन सो ते पयलीं ट्रान्स डीजे ते लायताले पूण मागीर तेंच्यांनी हळू हळू ही आमची सोंगां लावपाक चालू केली थंय आमी चड फेमस जाले सगळे कोण फ्लोट करता कितें करता काम करता कितें करता मंडलेश्वराचे सोंगां लायताले आतां अशें ट्रेंड सुद्दां जाला हो की कॉलेज फेस्ट जेन्ना जाता बारीक बारीक फेस्टिवल इव्हेंट्स जाता इव्हेंट्सान सुद्दां हे मंडलेश्वराचे सोंग वाजता लग्नाक सुद्दां लायता सारकें सारकें आणि तुम्ही जे वाद्य म्हणता जे वाजयले तुम्ही ते ढोल ताशा ओन्ली एक्स्ट्रा एडिशन पयलीं शिगम्यान कितें जाता आमी म्हणटा तेन्ना आमकां गिटार हे ते अकॉस्टीक बाकीचे ते सगळे घालपाक मेळना कित्याक तो आमचो रोमटामेर पारंपारीक न्ही ह्या व्हिडिओन ओन्ली शिवान मातसो फिलर्स म्हणून बॅकग्राउंड गिटार घातले आनी ते आयकपाकूय बरें दिसले सो तुमी व्हिडिओ जर आयकता जाल्यार तुमकां कळटलें बॅकग्राउंड कीबोर्ड वाजता गिटार वाजता सो तेतून मातसो फील बरो येता आयकपाक सो तुमचे फर्स्ट जे आसा ते सिंगर वेगळो आशिल्लो तोच आसा तिनूय व्हिडिओ बागांनी तेणेच गायले तसो ओके सेम वे मागीर सेकंड पार्टूय तुमचो तसोच बिफोर शिगमो जायलो हय बिफोर शिगमो जायलो आनी सेकंड व्हिडिओ आमचो ऑलमोस्ट आतां 1 मिलियन क्रॉस जालो 1.1 मिलियन जालो 1.1 मिलियन जालो आनी असो फोक सॉंगाचो असो गोंयान म्हाका तर दिसना खंयचो व्हिडिओ आसा तो इतलो 1 मिलियन क्रॉस जाला सो आमचो म्हणजे तेज्या वयल्यान कळटा की लोक आमकां कितले अशे मूव करता आमचे ते गोंयाचेच न्ही तर भायलेय लोक भायले लोक आयकता तेका कळना तरी ते एक बरें दिसता एक वायब कशी दिसता आमकां आतां गोंयचे भायर सुद्दां कॉल येता परफॉर्मन्साक लागून तुमी यात म्हणून मंडलेश्वर ग्रुप घेवन भायर यात आनी परफॉर्म करात पूण आमकां ते पॉसिबल जायना आमचे ते ढोल खूब जड आसतात ते सामान व्हरपाक हाडपाक आनी पावसा दिसांनी जाल्यार सामकेंच शक्य ना पण ह्या वर्साचें एक करपाचें आसा एक करपाचें आसा नागपूर मोठो प्रोग्राम करपाचो आसा नागपूर गणपती चवथी कडेन चवथीकडे महाराष्ट्रान तशे ढोल ताशा आसा पण तांकां हें जाय आशिल्लें बट ह्या वर्साचो मंडलेश्वर इतलो व्हायरल जाला रील बील हे ऑलमोस्ट कितलेशेच कॉल कोण सुरतच्यान कॉल येता कोण नागपूर कोण गुजरात ऑलमोस्ट ओडिसाच्यान सुद्दां येयल्लो पयशे सांगता कितें दिता म्हणटा बट एकूच प्रॉब्लेम जाता आमचो ते वचपाच्या सामानाक लागून
आणि आख्खे इतले 150 भुरगे आमचे मेळान आसा, 150 जाणांक ते व्हरून रावपाची सोय करून मागीर येवप, इट इज नॉट डिफिकल्ट. इट इज डिफिकल्ट एक्चुअली, बट आमकां कितें आतां शिगम्याक हांगा लागीं गोंया भितर आसा न्ही ते, भायर वयता तेन्ना तूं कोणाचें लक्ष दितलो, खंयचो भुरगो मदीं साडलो तुका खबर सुद्दां आसपाना न्ही. सो आमी ते रिस्क घेयना चड, आनी आमी वयता तेन्ना लिमिटेड वयता भुरगे, खंय परफॉर्मन्साक अशें पयस बीन आसता तेन्ना. आमचे घुमट आरतीन सुद्दां आमकां आतां भायर परफॉर्मन्स येवपाक लागल्या. दिस इयर टू मच, सामकें चडूच व्हायरल जाला ह्या वर्सा. And what about third part? Third part कसो जालो? Third part बरे व्ह्यूज मेळ्ळा, अजून कितले जाल्या मरे. आमी आणि ओनू आमी चिंतलेले की इतले वर्सां जाली, म्हणजे आमकां एक मनान एक जिद्द आशिल्ली की आमी ओनू तरी लोकांक दाखयतले. लोकांच्या मनान ऑलरेडी आसा आमी, पूण एक ओनू जिद्दीन भायर सरलेले की आमी वयतले 2025 चॅम्पियन्साचो इयर म्हणून दाखयतले. सो आमी इतले वर्सां जितली मेहनत घेतल्या पळय न्ही, ती ह्या वर्सा आमी लोकांकूय दाखयतले की आमी चॅम्पियन जावन दाखयतले तेंकां. अशें इतली हीच जिद्द घेवन आमी फुडें सरलेले. आमी ते व्हिडियोय त्या डेडिकेशनान काडलेलो, प्रॅक्टिसूय त्या डेडिकेशनान केल्ली. जिद्दीन गेल्लो जिद्दीन गेल्ले म्हणून तेलो पेटून गेल्ले लोक म्हणटा म्हणटाले तुमचे इतले बरें जाता पूण तुमकां कित्याक प्रायज प्रायज मेळना, कित्याक मेळना काय म्हणून. ओनू प्रायज मेळ्ळी, पूर्व आमकां एक सुद्दां फर्स्ट प्रायज मेळना. एक सुद्दां फर्स्ट प्रायज मेळना. Last year. Last एक सुद्दां फर्स्ट प्रायज ना. सेकंड थर्ड फोर्थ सेकंड थर्ड मेळटाले, पूण फर्स्ट प्रायज खंयच मेळनाशिल्लें. ओनू आमी देंवलेच अशे तयारेन की बाबा ओनू कितें म्हणटा तें करपाकूच जाय, नाल्यार इतले येवन आमचे ट्राय केल्ले आमी म्हणून. म्हणजे आमचो खंयचोच परफॉर्मन्स तुमी अशें पळोवपाना की कोण असो डल असो केला. सो आमी खंय खंय जितले फावट गेला पळय तितले फावट दर एक भुरग्यान 100% दिला, दर एक भुरग्यान आपलें काम कळयलां. पूण खंय खंय कमी पडटाले थंय आमी आयडेंटिफाय केले. आयडेंटिफाय करताले. थोडे म्हणटाले हांगा, थोडे म्हणपाक लागले तुमचे नाचप कमी पडटा, आमी चेडवांक इन्क्लूड केले म्हणून. तुमचो आय गेस बेस्ट म्हाका दिसलो परफॉर्मन्स ते पणजी खूप पणजे, hype पणजे, जाल्लो. पणजे. आमचोय ऑल टायम फेवरेट खूप hype. आणि आमकां पणजे एक वेगळीच उमेद येता ते परफॉर्मन्स करपाक, कारण रिस्पॉन्स बरो आसता. क्रावडाचेर आसता जाय, आसता. कितें म्हणटा तें क्रावड. जे दिसा कडेन एक क्रावड रावता आमकां, तो सेपरेट प्लस मातशें एक 100-200 मिटर वचून फुडें आनी क्रावड आसता. हय, पण चालेल. आमी जेन्ना परफॉर्म करता सो आमच्या वांगडा इनवॉल्व जाता आमच्या वांगडा, आनी आमच्या वांगडा सगळे ते म्हणी म्हणटा, आनी आमी जेन्ना वयता तेन्ना काही लोक आमच्या वांगडा घरा वयता. तुम्ही एवरी डे एनर्जी सेम कशी दवरता, म्हणल्यार तुमचे कितें मोटिवेशन आसा त्या फाटल्यान, कितें तुमचे एनकरेजमेंट आसा की एवरी डे सेम एनर्जी, सो तुम्ही कशें करता? तुम्ही त्या डेस्टिनेशनार येता आणि मागीर त्याच दिसा रातची घरा वता, परत मागीर त्याच दिसा वचना, म्हणजे दुसरे दिसा सकाळ जाता मोस्ट आमी सकाळची आणि मागीर सकाळच्या मागीर परत सांजचे दुसरे कडेन. हे सगळ्या हेतून मेन रोल प्ले करता म्हणटा तो प्रायज. सो आमी पयलीं कितें पयलीं करता, खंयच्याय कॉम्पिटिशनाक वयता न्ही आमी पयलीं गेल्या वर्साचो रिजल्ट पळयताले. आमकां खंयच मेळना फर्स्ट प्रायज, सो तो आमचो पयलो मोटिवेशन आसतालो की म्हणून आमकां काडपाकूच जाय आनी बरो परफॉर्मन्स दिवपाकूच जाय, ह्या जिद्दीन आमी भायर सरताले. आतां खूब भुरग्यांक त्रास जाता शिगम्याक, लोकांक म्हणपाक काय न्ही, शिगम्या येयलो वाजयलो गेलो, पूण खरें खूब त्रास जाता, कित्याक आमी रातभर वाजयता आनी आतां ओनू वयल्यार पंगडूय चड जाता, शिगम्याचो रोमटा मेळ खूब वाडल्या. सो काही ग्रुप अशे 4-5 सुद्दां वाजयता इतले सकाळी. सातांक सुद्दां सातांक सुद्दां वाजयता पणजे सकाळी. सकाळी उजवाडला आनी उजवाडला. मेळ वाजयता. सकाळी हांव रावलो रिजल्ट पळोवपाक, एकूच कडेन रावलो हांव पणजे पळोवया म्हणून रिजल्ट, कित्याक आतां थंय म्हाका भायर सरता म्हणल्यार 7 जाली. सो लोकांक म्हणपाक न्ही, आतां हे आमी जे कोण वाजयता पळय लेट तेंकां बाबड्यांक सगळ्यांक कोणाक कितें काम आसता, स्कूल आसता, सगळें चालूच आसता. सो ते हें करून कामार वयता, मागीर परत दुसरे दिसा 2 शिकपाक येता. वरां 3 वरां न्हिदता, थोडे न्हिदय ना. दीस 2 दीस. हय, पणजे पयले रस्त्यारूच न्हिदलेली थोडे हय, जाण, हय. बिकॉज पयली फ्लोट्स Floats काडले. काडले. आतां कोड ऑफ कंडक्ट लागलेल्या कारणान तांकां मागीर ते स्टेजी कडेन फूल सेट वाजोवपाक मेळना. आतां खंयचोय पंगड आसा तो एक करता, एक 10 मिनटाचो 15 मिनटाचो आपलो सेट रेडी करता. तो ते कितें करता, वाजयत पयलीं एक येता, मागीर स्टेजी कडेन जजीसां कडेन तो 15 मिनटाचो परफॉर्मन्स दिता आनी मागीर ते वयता. पूण तांकां थंयसरल्यान हांगा पावसर आनी मागीर परत वचसर ऑलमोस्ट तांकां अर्दवर सुमार अशी वयता वाजयता म्हणल्यार. म्हणजे येवपाक 5 मिनटां, वचपाक 5 मिनटां आनी थंय वाजोवपाक 15 मिनटां, असो घेवन अर्दवर सुमार वयता. सो दर एक ग्रुपाक जर अर्दवर दिवपाक गेले जाल्यार जो कोण 15वो मेळ आसा पळय तांकां मागीर 5-6 बीन जाता. आनी कोड ऑफ कंडक्ट लागलेल्या कारणान कितें जाता, ते धांवणयता. म्हणजे ते जजीस आख्खो सेट केन्ना पळयना कोणाचो. हय, सो जजीस मदीं मदीं अशें आतां टायम जालो जाल्यार जजीस सकयल येता आनी मागीर लायनीन वचून पळयता कोणाचे मेळ लागल्या थंय. म्हणजे लायनीन चलत वयता ते आनी मागीर मार्क्स घालून मागीर हें करता. थोड्या जजीसांनी अशें सुद्दां आसता परफॉर्मन्सूच पळोवन आसता तेंचो. आनी इतले सगळे वाजोवन करून मागीर प्रायज जेन्ना मेळना तेन्ना आनी दूख करता. पूण कितें करया आतां शेवटी इलेक्शन अटॅक करपाकूच पडटा कोड ऑफ कंडक्ट. सो एडजस्टमेंट गव्हर्मेंटा कडल्यान करता गव्हर्मेंट, अशें हें ना की तेंच्यांनी काय प्रतिसाद करून आयकुना आमचें, अशें कांय ना. म्हणजे ते सपोर्ट करता. आनी मेन म्हणल्यार सगळ्याकून चड त्रास जाता म्हणटा ते पुलिसांक.
तेंकाय सामके रावपाक पडटा आमच्या वांगडा. स्पेशली जे पळोवपाक आयिल्ली आसता तेंकां हँडल करप म्हटल्यार तेंकां हँडल खूब करप आनी difficult. आख्खे मेळान हें करप आनी तेंकाय बाबड्यांक थंय रातभर रावपाक पडटा. पूण गोंयचे आतां मेरेन तरी सगळे सपोर्टिव्हच आसा आमकां आनी हो कलेक वालोर आसा म्हणून ते आमकां हेल्प करतात. हां, सारकें. आणि आय गेस ह्या वर्सान जे सेट आशिल्लो पळय जे स्टेज आशिल्लो आय गेस म्हापसा चड बरो आशिल्लो विथ लायटिंग आनी सगळें. म्हापसा म्हापसा आमी पावना. आमी कित्याक दोन कडेन आशिल्लो, दोन कडेन म्हापसा आनी आशिल्ले. सांग्यार. आमी सांग्यार गेलो आनी म्हापसा स्किप करचो पडलो. Late झालो. म्हापशा ह्या वर्सा खरेंच आमी फर्स्ट टायम आशिल्ली पूण जे सेटअप आशिल्ले हय, बरो आशिल्लो, बरो आशिल्लो. वाजोवपचे बीट्स लायटिंगाची बीट्स जाताली. मांद्रे सेम तसो आनी मांद्र्याय सेम आशिल्लो. लास्ट मांद्रे लास्ट Last मांद्रे मांद्रे. घातलो. लास्ट हय. आय वूड सजेस्ट की त्यांचे तिन्ही पार्ट पळयात सॉंगचे आणि खरेंच खूप बरे आसा अँड आमी सगळी ट्राय करता आमचे कल्चर एक प्रिजर्व करपाक जे आमचे आतांची भुरगीं आसा जशे मास्टर आनी सगळीच नवीन नवीन वर्कशॉप्स हाडटात भुरग्यांक शिकयतात आतां गणपती येता घुमटचेय वर्कशॉप आसतले सो तुमचे घुमटचे कितें एक्सपिरियन्स सगळी घुमट वाजयता शामेळ. हे दोघांनी शामेळ वादक आमचे हो आमचो ऑलराउंडर शुभम गवंडे तो शामेळ वाजयता घुमटूय वाजयता कासाय कासाय वाजयता वाजयता. आनी मास्तर आनी हांव घुमट वाजयता. शामेळ कितें आसता ते कसो आसता माझो शामेळ बडी घेवन वाजोवपाचे. ताशा भशेन ताशा तशाचे भशेन. भशेन. पूण बसून आसता बसून बसून वाजोवपाचो. वाजोवपाचो. ओके सो तुमचे ऑलरेडी प्रिपरेशन जाला घुमट की अजून बसोवपाचे आसा गणपती कालच एक परफॉर्मन्स केला वास्को हांगा प्रॅक्टीस बीन कांयच करूं ना. डायरेक्ट ऑन द स्पॉट सिंगल परफॉर्मन्स एक वर वाजयला गेला. ते घुमट आशिल्ले बाबा हा, घुमट आरती, घुमट आरती. घुमट आरती. घुमट आरती. साई दामोदर परफॉर्मन्स. ओके तर तुम्ही असे गणपती दिसा बी असे एक घराकडे वता वाजोवपाक की एकूच तुमचे परफॉर्मन्स आसता खंय तरी एक? ते चवथीचे 5 दीस आमी खंय वचना चवथ जेन्ना आसता पळय कित्याक आमचे ऑलमोस्ट सगळ्यांचे गणपती आसता सो ते 5 दीस जायत जाल्यार खंय वचना. 5 आनी दीस कशें जावन आसा, कितें आमी म्हणटा सगळे वेगळे वेगळे गांवचे न्ही मास्तर आमचो शिरोडेचो हांव दुर्भाटचो परशुराम तेंचे घरा गणपती आसता सुजय आमचो वाडयेचो सो सगळे वेगळे जळा मळा जाता आमी मडगांव एक कडेन आसना आपले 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 घरा वयता न्ही, घरा वयता न्ही. प्रत्येकाच्या सो नेटिव्ह तुम्ही प्लेस. प्रॅक्टिसाक सगळी एकत्र येता हय सगळ्या जाग्यावरसून आतां पावस चालू जाता तशें आमी घुमटार तेजी प्रॅक्टीस सुरवात करता आतां आमी नेक्स्ट विकाच्या रावता आमी एकूच कडेन. रावता मडगांव पण चवथीक सगळे आपापल्या घरा वयता मेन घरा. घरान. हय, मेन घरा मेन घरा. सो तुमचे परफॉर्मन्सीस असता हय. खंय खंय म्हटल्यार कितें म्हणटा ते सार्वजनीक सार्वजनीक. सार्वजनीक आसता तेन्ना काही लोक आमकां घरा सुद्दां आपयता तेंचो गणपती आसता तेन्ना पूण आमी पयले 5 दीस आमंत्रणां घेयना 5 दिसाच्या उपरांत सव्वे दिसाच्यान सव्वे दिसाच्यान आमचे परफॉर्मन्स चालू जाता. म्हाका सांगा तुम्ही कंपोजिशन किंवा जे म्युझिक बसोवप असता ते कशें करता म्हणजे तुमचे जे वर्क आसा ते डिस्ट्रिब्युटेड आसता की तुम्ही ग्रुपान येवन डिस्कशन करून मागीर एक रेडी करता सो आमचे पयलीं म्हणल्यार मास्तर हेजे अंडर हीज गायडन्स आमी सगळें हें करता आनी मास्तराचें कशें आसता की तेजे कडेन हो मंडलेश्वर ग्रूप आसा तशेंच आनी बाकीचे खूब ग्रूप आसा तांकां तो गायडन्स दिता न्ही सो तो एवरी डे मंडलेश्वराचे प्रॅक्टिसेक पावता अशें ना सो मास्तर आमचो एक दीस येता आमकां सांगता अशें अशें आमी करया कितें हेजेर विचार करपाक पडटले की आमी कितें नवें करया आनी किंवा तेजे तकलेन जर कितेंय येयला जाल्यार तो आमकां सांगता आपल्यान अशें अशें चिंतलां म्हणून एकदां वाजोवन पळोवया सो आमी मागीर बसता पयलीं आमी थोडेच जाण आसता आमी सगळ्यांक अशें इनवॉल्व करना म्हणजे परशुराम आमचो तासो वाजयता सो तेका एक घेता आमी आनी मागीर दोग तीग जाणां ताशे वाजोवपी आसता दोग तीग जाणां ढोल वाजोवपी आसता तेका घेता आमी वाजोवन पळयता आमकां तो 1-1.5 म्हयनो कित्याक लागून लागता की आमी स्टार्टींग जे बसयता पळय ते एंडाक तेच वाजयता अशें ना चेंजीस हय आमचे चेंजीस जायत रावता ते आनी काही अशी म्हणी आसा ती गेल्या वर्सा म्हणलेली पळय ती परत घेवपाकूच पडटा आमकां कित्याक ती लोकांचो डिमांड आसता आतां थोडे मुद्दम येवन रावता की पीट पीट चान्ने म्हणपाक जाय किंवा सुवर्ण रथार म्हणपाक जाय सो आमचो तो ट्रेड मार्क्स तो आमकां काडपाक मेळना आनी लोक काडपाकूय दिना तो बाकीचे ग्रुप विचारता कमेंट्स करता बाबा तुम्ही एकूच म्हण इतल्या वर्सांक ती चलयतात म्हणटात पूण आमकां आमी जाय करपाक जाल्यार खूब म्हणी घालपाक जाता पूण लोक समज आमकां हें आमी कितें करतले ना लोकां इनफॅक्ट उबी रावता आयकपाक ते किंवा म्हणपाक आपले स्वता एन्जॉय करपाक करेक्ट आनी आमी जेन्ना म्हणी सुद्दां बसयता किंवा कितें वादन घालता म्हणी घालता तेन्ना अशें ना की त्या जाग्याचेर येता आनी आमी चिंतता आनी थंयचे थंय कितें घडयता हेच्या फाटीं खूब रिसर्चूय आसता
पारंपारीक म्हणी जी आसता ती मास्तर सगळे रिसर्च करता. तो खंयचे खंयचे जे पारंपारीक जागे जे गोंयांत म्हणजे थंय शिगमो जाता, मांडार शिगमो जाता, तो थंय वचून आयकता. आतां वर्सभर अशें ना की आमी बेकार आसता, आमी खंय ना जाल्यार खंय बाबा जागोर जालो जाल्यार मास्तर वचून थंय रावता, मास्तर सुजे वयता ते जागराचे आयकता एक म्हणी. किंवा कोण जाणकार मनीस असतात, अशे खूब जाणां आसा, कांता गावडे सर बीन अशे आसा, आमी तेंचे कडेन वयता. अशें आमी म्हणपाक शकना की आमकांच सगळें कळटा. जे जाणकार पयलींच्यान झडल्या पळय न्ही ह्या कले खातीर, आमी तेंचे कडेन वयता आनी तेंचे गायडन्साच्या अंडर आमी म्हणी आयकता. तेंचे मनान कितें आसा, तेंच्यांनी जे जाणट्यांनी कितें कितें म्हणलेलें आसा तें सगळें आमी बरोवन काडटा. आनी अकॉर्डिंग टू आमी मागीर ते अशें आमकां जे शिगम्याक पडटा पळय न्ही, आमचे जे तालाचेर लयाचेर वयता पळय न्ही, ती म्हणी घालता. सो मास्तर आपल्याचे कंपोज करतात, बट तो तेजे फाटीं खूब स्टडी करता. दर एक शब्द घालच्या पयलीं चिंतून घालपाक पडटा, कित्याक खूब जाणां विचारपी आसा मागीर कितें हें अशें कित्याक घातलें, हें अशें आशिल्लें पयलीं. आनी कशें आसा, पेडण्या सायडीची भाशा आनी काणकोण सायडीची भाशा हितून खूब फरक आसा, डिफरन्स आसा. सो पेडण्या जी म्हणी बरयला पळय तेजो मे बी मिनींग डिफरंट आसतलो. काणकोणचो कोण तो आयकता न्ही जाल्यार तो म्हणटलो हें नाका आशिल्लें म्हणटा मरे काय म्हणून. आतां काही भुरग्यांक खबरूच आसपाना की आंबे घाटा पेल्यान रुमड पिकला, रुमडाक बोकड सवकला, हें कितें म्हणपाक सोदता. आतां कोण कोंकणी शिकता न्ही 5th 6th त्या भुरग्याक हें वचून म्हणलें तेका मिनिंगूच कळपाना, हो कितें बोकड कितें, आंबे घाटा कितें. सो असले डिफरन्स म्हणजे खूब चॅलेंजीस आसता. सो आमकां ही आतां म्हणी मेळ्ळी आमकां, पूण ते म्हणीचे फाटीं आमकां स्टडी करपाक पडटा की बाबा हेजो मिनींग कितें. आंबे घाट म्हणल्यार कितें, तो एक घाटाचें नांव. तेज्या पेल्यान म्हणल्यार पयल्यान, आतां आमी पयल्यान म्हणटा पळय ते पेल्यान म्हणटाले. आतां इतलो डिफरन्स आसा भाशेचो. सो आमी बारीक बारीक गजाली ते आमी जाणकारा कडेन वयता आनी शिकता. आतां हे सगळें काम आमचो मास्तर करता, सुजय करता. आनी तो कितें म्हणटा बाबा वादन सद्या आतां भुरगे येता न्ही प्रॅक्टिसेक, तांकां प्रॅक्टीस घेवपाक जाय, तेंचे हात गरम करपाक जाय आसता. अशें ना की आमकां स्टॅमिना बिल्ड करपाक जाय आसता मेन म्हणल्यार वाजयता तेन्ना. ढोल अशें ना की 2-3 दीस प्रॅक्टीस केले आनी थंय वचून स्टेजीर वाजयलें. ते 15 मिनटां वाजोवप इट इज डिफिकल्ट, जायना आमचे कडेन. आनी तो चॅलेंज आसता मेन म्हणल्यार. वाजयता वाजयता हात दुखता, थोड्यांक क्रॅम्प येता, हें तें चालूच आसता. सो तेका लागून आमकां ती स्टॅमिना बिल्ड करपाक आमी 1 म्हयनो प्रॅक्टीस करता. आनी 1 म्हयने प्रॅक्टिसेन चेंजीस जायत आसता. परशुराम आमचो परशू आसा तो ताशाचेर एक वेगळी वेगळी वरायटी वाजोवन दाखयता. तेजे कडेन वाजोवपाक जाता म्हणून सगळ्या कडेन वाजोवपाक जातलें अशें ना न्ही, शक्य ना. तो वर्सान 12 म्हयने वाजयता म्हणून तेजे कडेन येता इजिली. बट आमकां दुसऱ्यांचें चिंतपाक पडटा. जे कोण सारके म्हणजे स्लो लर्नर आसा तांकां लागून पयलीं सवकाट सिंपल बीट घालपाक पडटा, मागीर तितून बारीक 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 चेंजीस करपाक पडटा. मागीर मास्तर येता, आमी ते चेंजीस करता. मागीर मास्तर म्हणटा हें पडना मरे बारीक मास्तर येता मागीर ते काडपाक पडटा. अशें तशें पळोवपाक गेल्यार आमचें अर्दवराचें कंपोजिशन आसा, पूण अर्दवराचें आमी स्टेजीर वाजोवपाक शकना कित्याक इतले वेळ जजीस आमकां एंटरटेन करपाना. सो आमी ते जितले पारंपारीकतायेन पडटा पळय भितर ते सगळे मास्तर मागीर सगळे वेचून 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 मास्तर सांगता मागीर खंय कितें घालपाचें आसा तें. सो आमी कॉम्पोजिशन करता तेन्ना सगळ्यांना आपले आपले आतां सुजयाच्याय मनान कितें तरी आसता. सुजय मे बी खंय भोंवपाक गेलो तेन्ना ताका एक म्हण आयकपाक येयली, तो येवन सांगता अरे हें घालया मरे, जावय पावला शिगम्याक रे. म्हाका ती म्हण ऍक्च्युअली माझे अशे 2 म्हणी नीट आयकूंक ना. एक ते माकडाची माकड पापड अशी कितें एक आसा आनी एक हे. सो म्हाका प्लीज म्हणून दाखया ती एक एक म्हण कितें आसा तें एक्झॅक्टली. बढिया. उंटी वयलो माकड घेऊन गेलो पापड, बारे बा म्हाका पापड दी. उंटी वयलो माकड घेऊन गेलो पापड, बारे बा म्हाका पापड दी. बारे बा म्हाका पापड दी, बारे बा म्हाका पापड दी. बारे बा म्हाका पापड दी, बारे बा म्हाका पापड दी. आणि एक म्हण जावय पावला ती म्हणून दाखयता. जावय पावला शिगम्याक रे, चण्याचो रोस करा बेगीन रे. जावय पावला शिगम्याक रे, चण्याचो रोस करा बेगीन रे. अरे जावय पावला शिगम्याक रे, चण्याचो रोस करा बेगीन रे. खूप बरे आसा म्हणी तुमच्यो, खूप अशे इंटरेस्टिंग दिसता आयकपाक. आनी जावयचे तर ऑसम मस्त. कितें कितें इन्स्पिरेशन आसा, कितें तरी स्टोरी आसतली. स्टोरी म्हणल्यार मेन म्हणल्यार मास्तर आमचो वाजेचोच जावय. तेजे मावड्या थंयच लागीं. सो ते जावय आणि शिगमो पुरो शिगमो 15 दिसांनी माझे लग्न ठरलेलें. ह्याच वर्सा सो लास्ट इयरूच घातलेली. 15 तारखेर शिगमो काबार जाता आणि 1 तारखेर माझे लग्न आशिल्लें. सो जावय पावला शिगम्याक. ओके.
सो तांकां डेडिकेटेड आसा तो जावं थंयचोच न्हू वाजेचोच न्हू जावं घरच्या घरान ते महिला मस्त टायमाक कशें आसता कितें जाता केओस पयलीं म्हणल्यार प्रॅक्टिसेक सगळ्यांक आमी ग्रुपार एक मेसेज घालता ग्रुप आसा आमचो ग्रुपार मेसेज घालता 8:30 प्रॅक्टीस पूण 8:30 कोण येना प्रॅक्टीस चालू जाता 10:30 पावणे 11 रातची बापरे आनी मागीर चलता मागीर ग्रुपार या रे फोटो काडून धाडटा पावले आपूण पावलो तूं पावलो या रे एक्चुअल प्रॅक्टीस स्टार्ट जाता आफ्टर 10:30 10:30 पर्यंत केन्नाच प्रॅक्टीस सुरूच जावना थंय केन्नाच ना मास्तर इतले घालता ग्रुपार आमी घालता ग्रुपार सगळे घालता पूण कोण येना 10:30 येता सगळे पूण येतात हय येता हय 10:30 आनी मागीर केन्ना पर्यंत चालू आसता तर प्रॅक्टीस 12 12:30 जाता ओके पहिले मातशें बेगीन सोंपयता पूण जेन्ना लागीं पावता शिगमो तेन्ना मातशी लेट चड जाता वेळ घेता. ओके ते बी हे 12:30 थंय गांवांत म्हणून कोता येता कित्याक पयस म्हणल्यार सायडीक चड घरां ना तशें देवळा कडेन न्ही अशी प्रॅक्टीस आमची आनी शहरान बीन जाल्यार आमचे केस पडपाचे 7 म्हणल्यार बंद करचें पडटा सारकें करेक्ट हय गांवाकडे म्हटल्यार एक्चुअली गांवाकडे पळोवंक गेल्यार हे खूब चलता रातचे बी भजनां आसूं किंवा कितें आसूं आरती बी आसूं चालूच आसता पूण शिगम्या कडेन ते एंटरटेन करता बाकीच्या दिसा तूं खंय 12:30 थंय पडयलो जाल्यार तुका अशें जालां आमच्या फुड्यान कित्याक पयर आमी फाटीच प्रॅक्टीस करताले ओसयचो इव्हेंट आशिल्लो बांबोळे तेच्या खातीर आमी प्रॅक्टीस करताले 2-3 दीस कंटिन्यू प्रॅक्टीस आशिल्ली आनी दुसरे दीस कॉम्पिटिशन सो आयज आमी म्हणल्यार लेट पर्यंत करया 12:30 जाल्यार आमी वाजय बरो वाजयता ती सायडीची एकटी बायल येयली घे तापोवपाक लागली तुमकां अक्कल ना हे ना ते ना लोक न्हिदता हे ते अशें तशें शिगमो टायम म्हणून तुका कोण काय म्हणना तो तितलो तुका एंटरटेन करून घेता कोणी ते गांवांत म्हणटा की सगळ्यांचे हे न्ही सो तुमकां देवस्थानाचें मेळटा प्रॉपर्टी प्रॅक्टीस खंय जाता म्हटलें तुमी मंडलेश्वर देवळा. मंडलेश्वर देवळान ओके हो आमचो मेन परशुराम. ना जाल्यार आमी भायर सरना तो सकयल म्हणल्यार आमी येना जाल्यार आमी वचना त्या दीस कित्याक सगळें डिपेंड हेजेर आसता बाबा ती स्पीड सांबाळपाची जावं कितें करपाचें तेजेर आसता ओके सो ताशेचे सगळे हँडलिंग तुम्ही पळयता म्हणजे जे बीट्स आमी आसा पळयता किंवा म्हणल्यार 4 जाणां ते मेन आसता आनी हांव मागीर मदीं रावता सो सगळ्यांक स्पीड दोनूय वाटेच्यान स्पीड दिवची पडटा सारकी एकटो सुद्दां मुखार फाटी फुडें जालो जाल्यार वाजप फूल शेण जाता सो तेय सांबाळपाक पडटा लय मेन लय सांबाळटा सगळ्यांक ते एकूच स्पीडीन सगळे व्हरपाचें ऑर्गनायज करपाक पडटा सगळें तशें नाजाल्यार कितें जाता काही अशें आमकां मडगांव हो चॅलेंज जातालो की फातोर्डा स्टेडियमा सायडीन कॉम्पिटिशन जातालें हालीं आतां मडगांव पयलीं जातालें थंयच जाता पूण मदीं हालीं 2 वर्सां ते थंय जावपाक लागले फातोर्डा स्टेडियमा कडेन त्या स्टेडियमा कडेन कितें जातालें की आमी वाजयता आवाज इको जातालो सो एक तासो मारलो जाल्यार फाट फाट असो आवाज येतालो सो परत आवाज बॅक मारता. तुका दोळ्याचेरूच खेळपाक पडटा सगळें पळोवन एकामेकांक पळोवन एकामेकाची बॉडी पळोवन आमकां वाजोवपाक पडटालें आणि स्पेस जितलो चड आसता तितले प्रॉब्लेम जाता आसतले न्ही हय आमी जितले कॉम्पॅक्ट रावता पळय तितले आमकां बरें जाता आमकां बरें आणि कासाळ्याचे कोण पळयता हँडल करता तुमीच आसतली कासाळ्याचे आमीच पळयता आमीच पळयता आनी कासाळ्याक एक टास्क म्हणटा तो तांकां नाचपाकूय पडटा वाजोवपाकूय पडटा आनी म्हणपाकूय पडटा आतां पयलीं तरी कासाळ्याचे स्टेप सिंपल आसताले आतां सर्कस करपाक लागले सगळे बॅक फ्लिप मारता हे करता सो सगळे आपले डान्साचे मूव सुद्दां ते कासाळे वाजयता दाखयता सो तुमचे अजून असे कोण आसा जे बॅक फ्लिप मारता किंवा कितें अशें स्टंट्स बी दाखयता म्हणजे करता पण इतले बॅक फ्लिप तशें दाखयना आमी मातशें पारंपारीक चडूय ते अशें करपाक वचना पूण इवन कासाळ्याचे तुमची एनर्जी खूब बरी आशिल्ली सो तुमचे फॉर्मेशन तुम्ही पयलींच डिसायड करता की ते मागीर एंडाक दवरता तुम्ही की मागीर एंडाक सांगता आमी म्हणजे कोण कशें वाजयता तेजेर आसा आतां परशूक खबर आसता तासो कोण वाजयता कोण म्हणजे लेग जाता फाटी सो त्या प्रमाणे तो कितें करता एकलो वाजोवपी आसा बरो थंय दवरता तेजे सायडीन कोण वाजयना तेका दवरता मदीं मदीं कोऑर्डिनेट करपाक बरें तो तेका सांबाळटा न्हू मागीर तशें जाता तें. तशें ओके सो दिस इयर ऑल राउंड जर पयलें आमी सगळेच एस्पेक्टान तर तुमी खरेंच बरी आशिल्ली आनी वर्थ इट चॅम्पियन ऑफ चॅम्पियन टू बी ऑनेस्ट आणि खरेंच तुम्ही आयज आयली माझ्या पॉडकास्टार इनफॅक्ट दिस इज 8th एपिसोड आमचो पॉडकास्टचो तर तुमकां खरेंच थँक्यू बिकॉज म्हाका दिसूंक नासलें की तुमी येतली स्पेशली मास्टर बिकॉज अशें दिसलेलें की
एक फिगर आसा तो लायक पब्लीक फिगर तो येतलो ना येवचो सो हांवें तुमच्या बरोबर कॉर्डिनेट केलें की प्लीज मास्टराक सांगा की आमी पॉडकास्ट करूया सो थँक्यू सो मच तुम्ही आयली आणि तुम्ही पॉडकास्ट पळयात आणि प्लीज लाईक शेअर अँड सबस्क्राईब आणि हेंकाय ऑब्वियसली सपोर्ट आमी करतलीच फॉर शुअर आणि आमी रेडी आसा तुमचे नेक्स्ट परफॉर्मन्स शिगमोक पळोवपाक ऑल रेडी ऑल सेट ओके सो थँक्यू सो मच थँक्यू